एक साथ राष्ट्रगीत शुरू। त्याचबरोबर हांव आमच्या आईचो बर्थडे बॉय। आमचो भारत देश स्वतंत्र जालो तेन्ना फकत भारत देशूच स्वतंत्र जावंक ना, पूण ब्रिटिशाच्या गुलामपणांसून आनीक जायते देश असले ते स्वतंत्र जाले थोड्याच म्हयन्यांनी, थोड्या वर्सांनी. कॅनडा म्हणू नाका, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापूर, मलेशिया. पूण त्या देशांनी रोखडीच आपणाची प्रगती केली. कारणां खूब वेगळी वेगळी असली. कॅनडान ऑलरेडी 97% लिटरसी रेट असली. इंडस्ट्रीज ऑलरेडी एस्टॅब्लिश असल्यो थंय. ऑस्ट्रेलिया ऑलरेडी एग्रीकल्चर सेक्टरान खूब फुडें आसलो, टेक्सटायलान खूब फुडें आसलो. सिंगापूर हे धाकटेशें आयलँड, तांकां पोर्ट असले, तेंच्यांनी पोर्ट डिवेलप केले. आनी अशे तरेन ते आतां डिवेलप नेशनान आमी कावंट करता. पूण इंडिया अजुनूय आमी डिवेलपिंग कंट्री अशें म्हणटात. 15 ऑगस्ट आमी सेलिब्रेट करतात. हे फक्त आमचे जे स्वतंत्र सैनिकांनी आमकां बलिदान दिलें तेंची यादगार दिवस म्हणून आमी एक तेंचे प्रतीक म्हणून आमी आयज सेलिब्रेट करतात. जे स्वतंत्र मेळ्ळ्या खातीर आमच्या ह्या देशात खूब अशी प्रगती जाली म्हणा, शैक्षणीक म्हणा, मागीर टॅक्नॉलॉजी म्हणा, स्पोर्ट्सान म्हणा. हे फक्त आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें म्हणूनच आमी हे सगळे देशाची प्रगती जाल्या. सो हेच्या फुडें जी प्रगती करपाची आहा ती आमच्या युवा पिढीची. सो युवा पिढीन म्हटल्यार तितूंत आतां आमी सदां आमची जबाबदारी आसा हांगासर की आमच्या ह्या देशाक बऱ्या तरेन घडोवपाची. सो त्या बऱ्या तरेन घडोवपा जाल्यार ती ही सुद्दां आमची एक चळवळ म्हणपाची अशें म्हाका दिसता. सो आमच्या एक म्हाजें अशें आहा की कितें शिकप, तर आमकां अशें दिसता की हे जे स्वातंत्र्य मेळिल्लें आसा आनी स्वातंत्र्या खातीर जेंच्यांनी आपली प्राणाची आहुती दिली, हिंसा केली आनी हेंची सगळ्यांची यादगार म्हणून ह्यो दीस आमी साजरो करता. बलिदानाचो दीस. आमी सरकारान आमकां सुटी दिल्लेली आसा 15 ऑगस्टाक सगळ्यांक सुटी, आनी सगळे जण मॅक्झिमम लोक आपली सुटी ही साजरी करच्या खातीर घरा बसतात. एक्चुली त्याची आठवण, ह्या दिसाची आठवण, त्याच्या फाटल्यान एकता आसा, त्याच्या फाटल्यान हिंसा आसा आनी सगळ्यान म्हणजे आमचे संघर्ष आसा. आनी ह्या संघर्शाचो याद परत परत करच्या खातीर सरकारान 15 ऑगस्ट जो आसा ह्यो स्वतंत्र दिनाचो आमी साजरो करचो हेच्या खातीर तो दवरलेलो आसा. उलयण्यासारकें खूब आसा. आमी अशें म्हणटा की स्वतंत्र जाल्या उपरांत तुमकां सर्वीस मेळ्ळी, नाजाल्यार पारतंत्र्यान तुमकां मेळची नासली. हांवूय पत्रकार आसा, त्यामुळे आयज हांव पत्रकारिता करता कारण म्हाजे कडेन स्वतंत्र आसा म्हणून करता. ह्या स्वातंत्र्याचो सगळ्यांनी बरो उपयोग समाज सेवे खातीर वावरचो. आमी ह्यो देश परत एकदा भक्कम आनी घट करच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी जर वावरले, कारण ही जी खरें जर शस्त्र जर कोणा कडेन जर आसा तर तुमचे कडेन आसा आनी दुसरें शस्त्र आमचे कडेन आसा. हे जे काय चुकता ते समाजा फुड्यान हाडपाचे आनी ते जर आमी बऱ्या पद्दतीन जर वापरले जाल्यारच हो देश सुजलम सुफलम जाता.